An 8-feet-long king cobra which was struggling with injury was rescued from Walpoi by animal rescue volunteer Amrut Singh and his team on Friday. The majestic reptile was brought to Panjim Animal Welfare Society dispensary where veterinarian Dr. Loveleen conducted surgery. The king cobra has now been taken back to the Bondla Wildlife Sanctuary where it will be released after it fully recovers. वाळपय सत्तरी जे करमळी नावाचे गांव आसा थंय आयज किंग कोब्रा जो आसा तो आमचो एक मेंबर जो आसा जेका नांव प्रदीप गांवडळकर आनी तेणी ताका कॉल येयलो की असो किंग कोब्रा आसा म्हणून आनी तेणी वचून तो रेस्क्यू केलो पूण तो परत बॅगान घालपाक खूब प्रॉब्लेम जावपाक लागलो कारण ताका इतकी इंजरीज आसली की ताका लागून तो ताका कंट्रोलान येनाहलो. मागीर आमचो एक मेंबर आसा तन्मय नायक आनी हांव स्वता आमी वचून मागीर ताका बॅगान घातलें आनी हाडलें मागीर. सो आमी नोटीस केलें की ताका खुबशे घावे आसा आनी ताका लागून आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे DCF आहा तेंचे कडेन उलोवन आनी पॉज आसात तेंचे हेल्पान आयज आमी तेजें ऑपरेशन करपा लागून हांगा हाडलेलें आसा. लांबायेन आमी सायज काडली तेजी अरावंड 11 फीट म्हणजे 3 मिटर आनी 3.5 मिटर आहा तो 3 मिटर आनी 50 सेंटीमिटर्स. वेनमस आसा हेका किंग कोब्रा म्हणटा आनी वर्ल्डांतलो लॉंगेस्ट वेनमस स्नेक म्हणटलें तेका व्हडल्यान व्हडलो.